हांगा म्हटल्यार एक लिंक रोडाचें काम आहा मोपा एअरपोर्ट, कळ्ळें तुका. तेंची क्रेन हांगच्यान वयताली आनी ही गाडी स्विफ्ट स्विफ्ट गाडी MH ही एक म्हाका दिसता सायडीन एक लेफ्ट सायडीन ताका डॅश मारली, तितलो एक मनीस एक्सपायर जाला MH. महाराष्ट्राची गाडी ती. आयज एक 4 जाण आहले ते एकटो एक्सपायर्ड जाले आनी बाकीचे इंजर्ड जाल्ले आसा. कित्याक हायवेक गाडयो सगळेच जाण फास्ट सोडटात, ताका लागून म्हाजी एक तांकां सगळ्यांकूच रिक्वेस्ट आहा, तुमी गाडयो हायवेक चलयतना सुशेगाद वयचें. कित्याक हांगासर आमच्या पेडण्यान चडशे डायवर्जनाक आनी अजून रोड हे सगळे सारके जावंक ना, ताका लागून आमच्या पेडणेकारांक रिक्वेस्ट आहा तुमी गाडयो हायवेक चलयतना सुशेगाद गाडयो चलोवच्यो. आनी आमकां सर्विसूय रोड हांगासर ना, ताका लागून लोकांक खूब त्रासूय जाता. आनी आतां जाता इतले बेगीन ते सर्वीस रोड जावपाचे आहा ते करून घेवपाचे आमी जातले ते. आनी तशेंच आयज हो इन्सिडंट जाल्लो आमच्या लिंक रोड थंयसर तेंची हांगासर सगळे इंस्ट्रुमेंट्स आहात आनी तेंच्यांनी ते भितर सरतना तेंकां ते प्रॉब्लम जाले. तेंची क्रेन भितर वयताली तेन्ना तेणी येवन ते क्रेनीचेर मारली गाडी. ताका लागून आयज ते लिंक रोडार तेंकां सांगलेलें आसा ऑफिसरान कितें तेंच्यांनी 24 तास हांगासर सेक्युरिटी दवरचो.